प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां देवान संवसार कसो रचला. देवान पयलो सर्ग आनी प्रितूम रचला. आनी देवान जानवरां, सुकणीं आनी झाडां रचला. देवान उजवाड केला आनी शेकी देवान मनशाक रचला. शेकी आमकां सगल्यांक रचला, देवाच्या रुपान आमकां रचला. तर आमी सगळीं देवाची भुरगीं, आमी एकाच बापाची भुरगीं. तर आमी वायट जिवीत जिवंक फावना, पूण दुसऱ्यांक मोग आनी सेवा करूंक जाय. आमी दुसऱ्यांची भेदभाव करूंक फावना, कित्याक आमी दुसऱ्यांक दया आनी काकलूत दाखोवंक जाय. देव आमकां दया आनी काकलूत दाखयता. आमच्या जिवितांत सदांच आमची पातकां तो बक्षिता, तशीच आमी दुसऱ्यांक बोगसूंक फावो. आमी सगळीं देवाचो उजवाड, आनी देवाचो उजवाड होच देवाचो उजवाड आमी दुसऱ्यांक दिवंक फावो. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयज कितलीं आमची भाव भयणी आपल्याच जिवितांत कालोखांत ती जियेता. तांच्या तोंडांचेर कालोख आसा, पूण उजवाड ना. पूण आमी आयज उजवाडाची मनशां कशीं देवाचो उजवाड आमी तांच्या जिवितांत हाडूंक फावो. आनी आयच्या शिव वर्तमानांत आमी तेंच पळयलां. जेजू लोकांक उजवाड दिता. जेजू लोकांक बरो करता, पेकोवणी दिता आनी पोतून तांच्याच जिवितांत तो उजवाड हाडटा. तर आमी तेंच आयज आमी करूंक जाय. दुसऱ्यांक आनी दुसऱ्यांच्या जिवितांत आमी उजवाड हाडूंक जाय, दुसऱ्यांक बोगसूंक जाय. आनी आमी केन्ना उजवाड हाडूंक पावतलीं? जेन्ना आमी देवाशी लागीं रावता तेन्ना. आयच्या शिव वर्तमानांत आमी पळयलां, लोक जेजूशी लागीं येता, जेजूक हात लायता आनी बरी जाता. तशेंच आमी जेजूशी लागीं रावंक जाय आनी आमी दुसऱ्यांक उजवाड दिवंक जाय. तर आयज आमी उजवाडाची मनशां जावया, कित्याक आमी सगळीं देवाची भुरगीं आनी आमी सगळीं भाव भयणां म्हूण आमी उगडास करुया.